सगळ्यात पयली आयच्या नॅशनल हँडलूम डेच्यो तुमकां सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा उनुनीत परबी भेटयता. हँडलूम डेच्या निमित्तान भायर लायिल्लें एक्झिबिशन हें खरोखरूच अप्रतीम आसा. ह्या निमित्तांत आमी कितल्या गांवांनी हँडलूम प्रमोट करपाक शकले. पेडण्या पासून काणकोण पर्यंतच्यो आमच्यो महिला भगिनी आपले स्टॉल्स त्यांच्यानी वेगवेगळे शॉल बॅग वेगवेगळ्या पद्दतीचे प्रॉडक्ट्स हँडलूम रिलेटेड आणि आर्टिजन्स रिलेटेड तांच्यांनी भायर लायल्या. तांचेंय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता. आपली कला सादर करता आसतना स्वागत गीत आसतलें किंवा संगीत नृत्य आसतलें, ज्या भयणींनी हांगासर सेलिब्रेट केलें गायलें तांचेंय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता. म्हाका खूब गर्व जाता की हांव आत्ताच म्हणजे सगळ्यांची भाशणां आयकता आसतना 2019 मुख्यमंत्री जालो आणि 2 ऑक्टोबर 2020 ह्या दिसा स्वयंपूर्ण गोंय ही मोहीम प्रमोट करपा खातीर सुरवात केली. ताज्या पयलीं हँडलूम शॉल मार्केटांनी दिसनाशिल्लो आनी ताज्या उपरांत आमी जेन्ना हँडलूम प्रत्येक कडेन जेन्ना प्रमोट करपाक सुरवात केलो तितून करून हांव पळयतालो की पयलें ट्रेनींग, दुसरी अवेरनेस आनी ताज्या उपरांत प्रोडक्शन आनी आतां मार्केटींग म्हणजे खूब मोठ्या प्रमाणांत गांवांतल्यान जी ट्रेनींग लावपाक सुरवात केली. सगळ्या जाणांनी ट्रेनींग लायिल्ल्या कारणान स्किल्ड लेबर जाका आमी म्हणटा तो जाय तो प्रत्येक कडेन म्हणजे तुमी जर पळयशात शिरोडा आसतलें, सांखळेत आसतलें, पेडण्यान आसतलें, मांद्र्यान आसतलें, सांगें आसतलें, केपें आसतलें, ह्या प्रत्येक कडेन अश्यो महिला भगिनी ज्यो तयार जाल्यो की हय हांव हँडलुमाचेर हातमागाचेर शॉल करपाक तयार आहा, साडी करपाक तयार आहा, कॉयर मॅट करपाक तयार आहा, आर्टिजनचेर बॅग करपाक तयार आहा. हे वेगवेगळे म्हणजे आमी स्किल्ड मॅनपावर तयार करपाचें काम केलें. दुसरो मोठ्या प्रमाणांत आमी अवेरनेस केलो आनी हो अवेरनेस कसो म्हणजे फक्त ल्हान मनीस न्ही, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी जेन्ना आमी शॉल कुणबी शॉल घालता तेन्ना एक म्हणजे टॉप लेवला वयल्या मनशाक आमची शॉल आमी घालता. एका म्हज्या भयणीचो एक व्हिडिओ आशिल्लो, तेणी म्हटलें की आपूण केल्ली शॉल जेन्ना एखादो प्रधानमंत्र्याच्या गळ्यान घालता ते आपल्या खातीर गर्वाची गजाल आसा. हो अवेरनेस आमी सगळ्यांच्या पर्यंत पावयलो हें खूब म्हत्वाचें आशिल्लें. ताका बूस्ट तेद्या वेळार आमी म्हणटा नाबार्ड हाजी हांगासर आशिल्ली तांची मॅनेजर उशा रमेश म्हणून आशिल्ली. तिणी खूब मोठ्या प्रमाणांत म्हणजे पयले फावटी एक नॉन गोवन महिला स्वता तिणी कुणबी साडी घातली आनी नॅशनल लेवला वयल्या कॉन्फरन्सान सांगलें की हय गोंयच्या विवरांनी केल्ली साडी आपूण जेन्ना हांगासर घालता ती साडयेची कॉस्ट ऑटोमॅटिकली ती साडयेची कॉस्ट वाडली. हें काम जें आसा पळय न्ही हें आमच्या सरकाराच्या कार्यकाळांत केलें. Like, subscribe, and get notified.